like, subscribe and get notified. The Way of the Cross was solemnly observed at Sonsodo Hill on Sunday evening, led by Chaplain of Borda Father Simon Dikunha and Father Frankie Fernandez. The event saw the participation of thousands of devotees from all walks of life, who came together to commemorate the journey of Jesus to Calvary. या क्रिस्त्रे आमच्या हॉला लागीं कुर्साची वाट आमी केल्या. ही कुर्साची वाट आमी वर्साच्या वर्सा करता आनी खरीपणी ह्या वर्सा ही कुर्साची वाट बोरमाशाच्या किरणाचेर आदारलेली आसा. आमच्या बर्थडेच्या भाव भयणांनी हे कुर्साची वाटेन वांटो घेवन बोरमाशाची मनशां जावंक आमी प्रयत्न केला. आमी सगळ्या भाव भयणांक दिनवासता आनी कुर्साच्या वाटेंतल्यान ह्या पवित्र सातोड्यांत आमकां देवान पवित्र करूंक आमची मागणी आमी उबारल्या. म्हणटच ह्या पवित्र सातोड्यांत आमी आसा. आज ताडयांचो आयतार आमी मनयला आनीक ह्याच सातोड्यांत आमी अदीक लागशिल्ल्यान जेजूच्या कश्टांचेर आमी नियाळ करतले.